लोकगंटीच्या पुस्तकावेलें वाचप 36 गिलियादाच्या कुळांतल्या कुटुंबाचे वडील. गिलियाद माकीराचो पूत आनी मानासेचो नातू, आनी मानासे जुजेचो पूत. मोइजेसा आनी एरा मुखेले अशी गेले. तांणी म्हळें, इस्रायल पोरजेक सर्ती घालून गंव वांटूंक सर्वेस्परान तुमकां हुकूम दिलो. तेच परी आमच्या सोयऱ्या जलोफेहादाचे बाट बेस ताच्या दुवांक दिवचे, असोय सर्वेस्परान हुकूम दिला. पूण पळय, ती दुसऱ्या कुळांतल्या दादल्या कडेन लग्न जातीत जाल्यार तांचे बाट बेस त्या दादल्याच्या कुळांत वेतले, आनी आमच्या कुळाचे बेस तितलेच उणे जातले. उत्सवाच्या वर्सा विकलोले बाट बेस निजाच्या दोनयाक परत येता. त्या समयार जलोफेहादाच्या दुवांचे दायज तांच्या घोवाच्या कुळांत वेतले, आनी हो वांटो आमकां परत मेळचो ना. म्हणटच मोइजेसान इस्रायल पोरजेक सर्वेस्पराचो हुकूम कळीत केलो. ताणें म्हळें, मानासेचे कुळ सांगता तें खरें, आनी त्या पासत सर्वेस्पर म्हणटा की जलोफेहादाच्या दुवांच्यान फकत आपल्या खास कुळांतल्या खंयच्याय दादल्या कडेन लग्न जावं येत. दर इस्रायेलाचे बाट बेस ताच्याच खास कुळांत उरचे. जी इस्रायल अस्तोरी आपल्या कुळाचे बाट बेस घेता, तिणें फकत आपल्या कुळाच्या दादल्या कडेन लग्न जावं येत. हे परी दर इस्रायलीत आपल्या पुर्वजांचे दायज भोगतलो, आनी हे एका कुळांतले दुसऱ्या कुळाक वेचना. दर कुळाचे बाट बेस त्याच कुळांत उरतले. तर माला, तिर्सा, ओगला, मिल्का आनी नोआ जलोफेहादाच्यो धुवो हांणी सर्वेस्परान हुकूम दिल्लो ते परी केले, आनी आपल्या चुलत भावाकडेन लग्न जाल्यो. ती मानासेच्या जुजेच्या पुताच्या कुळांत लग्न जाली, आनी तांचे बाट बेस बापायच्या कुळांत उरले. हे नेम आनी कायदे सर्वेस्परान मोइजेसा उदेशी मोआबाच्या मैदानार जॉर्दान नदी पलतडी जेरिको सामकार दिले.